ते फॅमिली चोरी केली, बांदून घाली आनी ती आवय बापूय पळय आशिल्ले धनी घराचो बाब सागर नायक आनी ताजी घरकान मॅडम हर्षा नायक तांची परिस्थिती सारकी बाद जाल्ली. सागर बाबाक हेड इंजरी पासून जाल्ली आनी ती दोगांय रक्तान बुडलेली. चेडवाकूय मारले आनी तातूंत ते चेडू 15 वर्सांचे एक प्रेझेन्स ऑफ मायंड म्हणटा पळय तें दाखयता. मार पडला, आवय बापूय पडलेली आसा आनी तातूंत ते तांचे कडेन उलयता आपणाच्या आवय बापायक सड तुमकां पयशे जाय आपूण दिता आनी ते पयशे ते मिलेर धाकटुलो मिलेर पिगी बँक म्हणटात आमचे ते मातयेचे आसताले आदीं तसलो एक मिलेर ते तांकां दिता. आपणाचें एक इनसन्स हातून एक ल्हान भुरगें हे घेया तुमी आपणाचे पयशे म्हणजे आवय बापायक सोडा. तरी ताणें आयकूंक ना आनी ते वोगी रावले. जेन्ना हे चोर किचनाच्या जनेलान सावन भायर गेले तेय गेले तांच्या फाटल्यान आनी त्या किचनान सावन भायर येवन आख्ख्या बिल्डिंगान एकल्या फ्लोरार दारार मारीत रावले आनी लोकांक त्या बिल्डिंगान उठयले तांकां आनी अशें करून तांकां हॉस्पिटलान व्हरोन पुलीस आपोवन सगळे हें केलें. सो इट वॉज अ व्हेरी ब्रेव एक्ट, एक्झॅम्पलरी एक्ट. आनी हाका लागून हांवें आमच्या प्रधानमंत्रीक लेटर बरयल्या. हाचे पयलीं चीफ मिनिस्टराकूय बरयल्ली की असले घडणी जाता ती एक 15 वर्सांची चली एक ब्रेवरी दाखयता, एक एग्जाम्पल आख्ख्या गोंयांत न्ही आख्ख्या भारतान की कशें इन ट्रायींग टायम डिफिकल्ट मोमेंट्स ते येवन एक हिरो जाता ते. आनी हाका लागून हांवें प्रधानमंत्रीक अपील केला की तूं 28 तारखेर गोंयां येता, येवन देंवलो तशें एनावन्स कर. तुजे कडेन तर एनावन्स करूंक जायना, तूं सांग आपूण जी आपणाक रेकमेंडेशन आयलो आपूण तें फुडें व्हरता आनी जी कमिटी बसता तांकां आपूण सांगतलो आमचे बाय नक्षत्रा ताका एवॉर्ड दिवचो. आख्ख्या गोंयकारांक एक बरें प्रावड फिलींग जाता. आनी म्हाका खात्री आसा की जेन्ना हांवें चीफ मिनिस्टराकूय बरयलें तातूंत ताकाय सांगुल्लें हांवें की तुमी प्रधानमंत्रीक अपील करपाचें आनी म्हाका खात्री आसा की चीफ मिनिस्टरूय प्रधानमंत्रीक सांगतलो आनी आमचे बाय नक्षत्राक हो ब्रेवरी एवॉर्ड मेळटलो.